नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बुडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 1972 वर्सा पयलीं बांदिल्ल्या 1 लाखा वयर बेकायदेशीर घरांची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान परिपत्रकां जारी केल्यांत. गोंय सरकारान 3 परिपत्रकां जारी केल्यांत. अर्जदारान वीज वा उदकाची बिलां सारकिल्ले मुळावे कागदपत्र सादर केल्या उपरांत उपजिल्लोधिकारी आनी पंचायत तशेंच नगरपालिका कडल्यान प्रमाणपत्र मेळपाक पात्र थारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. अर्ज करपाची प्रक्रिया 1 ऑगस्ट 2025 सावन सुरू जातली आनी प्रमाणपत्रां सादर केल्या उपरांत 7 दिसां भितर अर्जाचेर प्रक्रिया जातली. उपजिल्लोधिकारीन बांदकाम वसणुकेच्या वाठारांत आसा अशें प्रमाणीत करतलो, जाका लागून खंयच्याय नव्या बांदकामा खातीर ताचें सनद गरजेचें आसचें अशें ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. प्रेस कॉन्फरन्सान मेन विषय आमी काही सर्क्युलर्स जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाच्या वतीन रिलीज करता आनी त्या सर्क्युलराच्या वतीन तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांतल्या सगळ्या घरांच्या विशींचो एक कन्फ्युजन क्रिएट जाता ती लिगल काय इलिगल जे गांवांत आसलेली घरां ही कन्फ्युजन आसा. त्या खातीर सरकाराच्या वतीन आमी एक 3 सर्क्युलर इश्यू करता. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान पावसाळ्याच्या दिसांनी उत्तर गोंयच्या वाठारांतल्यो न्हंयो, तळी, घसघशे, मीन आनी चिऱ्या खणी आनी हेर उदका स्तोत्रांनी पेंवपाक, न्हावपाक वा देंवपाक बंदी लागू करपी आदेश जारी केला. गोंयांत पावसाळ्याच्या दिसांनी थळाव्या मनशांक आनी पर्यटकांक बुडून मरण येवपाच्यो घडणुको घडिल्ल्याच्या फाटभुंयेर हो आदेश जारी केला. मोपा विमानतळाचे पावसाचें उदक पेडणेच्या उगवे, वारखंड तशेंच सकयल आशिल्ल्या हेर गांवांनी येता, हाका लागून लोकांच्या घरांनी, शेतांनी तशेंच हेर वाठारांनी उदक सांचून रावता. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर सरकारान उदक वचपा खातीर वाट करची अशी मागणी पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकर हांणी विधानसभा अधिवेशनाच्या शून्य वराक केल्या. आमदार जीत आरोलकार हांणी वेलंकांनी वचपी ट्रेन सदांच बुकींग करपाक गेल्यार फूल दाखयता आनी भाविकांक हांगा वचपाक तिकेटी मेळना अशें सांगलें. एजंट्स पयलींच ह्यो तिकेटी घेतात, ताका लागून संबंदीत प्रस्न उप्रासला. सरकारान केंद्रीय रेल्वे मंत्र्यां कडल्यान उलोवन हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी जीत आरोलकर हांणी केली. Attention of the House is drawn towards the difficulties faced by my Goan brothers and sisters interested in going to Velankani. The trains are always full, and even if one gets ticket, the timing of return journey causes problem. I request the Honorable Chief Minister to take up this issue with the Honorable Minister for Railways and protect the interests of the devotees. ठीक आहे सर, आज चेक करता रेल्वेकडे उलयता. मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी मुरगांवां कोळसो येरादारीक लागून वाऱ्याचें प्रदूशण जाता, तशेंच ह्या प्रदूशणाक लागून लोकांची भलायकी इबाडटा अशें सांगलें. सरकारान जाता तितल्या बेगीन हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी शून्य वराक तांणी केली. Attention of the House is drawn to the concern raised by the people of Mormugao constituency. As in recent time, people have been experiencing strong, unbearable odor emitting during the cargo handling operation at Mormugao port. People fears that the air pollution may lead to severe respiration health issue. Step government intend to take in this regard. I'll instruct the pollution control board. आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हळां की म्हादोळच्या जायो ह्यो बऱ्योच फामाद आसा, मात ज्या सुवातींनी हांगा उजो घालपाची सत्रां सुरू जाल्यात. उजो नेमको कोण घालता तें सोदून काडून कायद्या वरवीं खर कारवाय जावपाक जाय. देखून सरकारान जायो रोवपी ह्या शेतकारांचो प्रस्न सरकारान जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी विरेश बोरकार हांणी केल्या. Sir, attention of the House is drawn to the challenges faced by Naik Fulkar Samaj from Madol, Goa for cultivating the Zayo known as Madolcha Zayo, which is indisputtable cultural heritage, and for securing their rightful land ownership. Steps the government intend to take in this regard. No, I will check on it. You give me the details if you have any. Because तेणी त्या फार्मरांक अप्लाय बी करूंक लावचे. पणजी वेधशाळेन कळीत केल्ल्या प्रमाण चडांत चड तापमान 29 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. क्रिकेटांत आयज मँचेस्टरांतल्या ओल्ड ट्रॅफोर्डांत जावपी अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या 4थ्या कसोटीच्या 4थ्या दिसा भारतान 7 धांवड्यो करून 544 धांवड्यो मेळून येजमान इंग्लंडान पयल्या डावाचो खेळ परतून सुरू केलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.